Psalm chapter 108 verse 13. देवा सवे आम्ही जैत जोडतेल्या आमच्या दुस्मानाक तो पायांतळा मस्तितलो. Psalm chapter 107 verse 6. आपल्या कष्टान ताणे सरेस्पराक उलो मारलो आणि तांच्या आकांतातली ताणे तांकां निवारली. Psalm chapter 119 verse 105. तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेसो. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजीर असताना आणि की आम्ही किते म्हणये, जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. Psalm chapter 118 verse 7. सरेस्पोर म्हज्या पक्षेक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. Psalm chapter 20 verse 7. थोडे रथा वरवीं आणि थोडे घोड्या वरवीं बळवत, पूण आमी सरेस्पर आमच्या देवाच्या नांवा वरवीं बळवत. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव जातलो ताचे भोवती एक उज्याचो पागोर, उलयता तो सरेस्पोर आणि ताचे मदे आसतली म्हजी महिमा. Psalm chapter 23. जेजू बरो गोवळी. सरेस्पोर म्हजो गोवळी, कांस म्हाका उणेना. पाचव्या सर्वच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. कालक्या फालक्यान हांव चलां तरी कसलेच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथें तेलान मागताय, म्हजे पात्र भरून वत्ता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगा दितेली. सरेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो.